लागले मरे आमचे आजी काम सुरू होतं ते సరే పెడదోరే हांव धनंजय नागवेकर एसिस्टंट इंजिनियर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट काणकोण। आयज आमी हांगा जमिल्ले आसात मुडकूड बंधाऱ्याचे फाउंडेशन स्टोन घालपा खातीर आनी आमचे मदीं आयज हाजीर आसात गोंय राज्याचे ट्रायबल वेलफेअर स्पोर्ट्स आनी कल्चर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर, तशेंच आगोंद पंचायतीचे सरपंच श्री निलेश पागी, डेप्युटी सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर बाय करुणा फळदेसाय, माचेर आसा आमचे बरोबर पंच फातिमा रॉड्रिक्स आनी उपस्थित पंच रामनाथ वेळीप, तशेंच एक्स सरपंच मिलाग्रीन फेर्नांडीस, गांवचे मानिस्त आमचे आनी स्थानिक लोक सगळ्यांक आनी एकदां WRD तर्फे नमस्कार। मागता आमचो JE प्रियेश बाब तांणी माननीय मंत्र्याचें स्वागत करचें। थोडक्यांत आमच्या आयच्या प्रोजेक्टाचें बारीकशें इन्फॉर्मेशन तुमकां सगळ्यांक दिता। हो ओपन टायप बंधारा मुडकूड हांगा आमी प्रपोज केला। प्रोजेक्टाचो कॉस्ट जावन आसा 94,61,000। ताजी रुंदी जी आसा ती 19 मीटर 40 सेंटीमीटर, ताका 6 ओपनिंग आसतले 2-2 मिटराचे आनी हायट बंधाऱ्याची 3 मीटर। आता ह्या बंधाऱ्यान आमकां जो फायदो आसा तो म्हणल्यार मेन विशेशता कसो पिवपाची उदका खातीर। फाटल्यान आमची आनी एक मुडकूड बंधारा आसा, थंय PWD तुमकां वॉटर सप्लाय करपा खातीर उदक ओडटा, पण तातूंत जाता कितें, जशी जशी एप्रील मे म्हयनो येता तशें उदक सुकूं लागता सामकें आनी थंय म्हश्यो गायो गोठेता आनी तें उदक मातशें पाड जाता। ताका लागून हो मुद्दम PWD कडल्यानूय आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्लो WRD की सकयल्ली सायडीन आनी एक बरो बंधारो बांदचो उदक सांठोवपाक आनी वॉटर सप्लाय करपा खातीर। त्याच बरोबर बागायती आनी जी पळय लोक आमची फळां फुलां झाडां रोयतात त्याची खातीर हेजें उदक वापरपा येतलें। एट द सेम टायम तुगेले ग्रावंड वॉटर लेवल वाडोवपा खातीरूय बी ह्या बंधाराचो उपयोग जातलो। सलायन वॉटर एंट्री बी बंद जातली, जे खारी उदक वयर सरता तें बंद करपा खातीरूय बी हो प्रोजेक्ट ह्या लोकेशनाचेर आमकां उपयोगी पडटलो। हें जालें आमचें धाकटेशें इंट्रोडक्शन बंधाऱ्याचें। आतां मागता डेप्युटी सरपंच 1-2 उतरां उलोवची। आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचे मिनिस्टर तवडकर सर, तशेंच सरपंच निलेश पागी, एक्स सरपंच फातिमा आंटी, तशेंच आमचे गांवचे लोक भाव भयणां। आज बंधाराचें फाउंडेशन स्टोन जावपाचें आसा। हें घडोवन हाडपी आमचे सर आनी सिद्धार्थ सर, तशेंच आनी म्हाका गांवच्या लोकांनी खूब सपोर्ट केलो NOC दिवपा खातीर, आनी आमकां बंधाराची खूब गरज आसली।
म्हणून हांव मना काळजाच्यान देव बरो करूं सराक आनी सिद्धार्थ देसायाक तशेंच आनी आमकां उदका खातीर खूब त्रास जाताले म्हणून आमकां आज हें बरें दिसलें की आज आमचें काम हें करपाक स्टार्ट करतले म्हणून तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर आमचे जेई सर एई सर तेकाय हांव देव बरो करता तशें मना काळजान सराक परत एकदां देव बरो करूं देव बरें करूं करुणाबाई. आता मागता आगोंद पंचायतीचे सरपंच बाब निलेश पागी. नमस्कार सगळ्यांक. मुरकूट देवाक नमन करता आनी आयच्या ह्या बंदाराच्या फावंडेशनाक आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स आर्ट एंड कल्चर ट्रायबल एंड यूथ अफेअर मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर, बराबर वार्ड पंच तशीच डेप्युटी सरपंच करुणा फळदेसाय, माजी सरपंच आणि प्रेझेंट पंच मामी फातिमा रॉड्रिगेज, पंच मेंबर रामनाथ, जमिल्ले सगळे लोक एक्स सरपंच आसात, पंच एक्स पंच आसात आणि डिपार्टमेंटाचे एई धनंजय सर आनीक जेई प्रियेश, बराबर प्रेस मिडिया आणि तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज हो बंधारा जात आसतना हर एक सकाळसान एक हरी उमेद येताली कित्याक आयज एक मेजर काम जाता आनी तें मेजर काम म्हळ्यार कसलें तें मेजर काम म्हळ्यार उदकाचें. एवरी टायम जर आमकां प्रॉब्लम जातालो उदकाचो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जून जुलय ऑगस्ट एक 3-4 म्हयने कसले कोणाक त्रास जायनासतना उदक मेळटालें. एक फावटी मार्च स्टार्ट जालो तेन्ना लोकांची अशी बोवाळ जाताली की पंचायती आसाय तेमचे बी हालत, ऑफिसान बसले तेमचे बी हालत, सराक कितलेशे फोन वयताले फकत उदका लागून. आनी उदक जें पळय सोडटाले त्या टायमाचेर कितें प्रेशराक घालून डिपार्टमेंटाक बीन तें उदक सोडचें पडटालें आनी तें सोडटा तेन्ना तें मागीर तशेंच पंप मात तेन्ना रेबोट येवप, उदक चिकोल जावप आनी हो इशू आतां कितलो लाँग पेंडींग, हो इशू कितलो लाँग पेंडींग हो तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण तेजी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जें काम सरान आपल्या विजनांतल्यान आमकां दाखोवन दिलें आसा, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज तुमी काणकोण प्रत्येक काणकोण सगळे कडेन नजर मारचें. प्रत्येक कडेन डेव्हलपमेंट जालो आसा, प्रत्येक लोक हॅप्पी आसात. काणकोणचो पार्ट सोडून आतां हांव तुमकां आगोंदे सांगता. आगोंदेचे प्रत्येक लोकांक एक नॉर्मल एक सादारण शिकलो लोक कितें म्हणटा तुमी आमी म्हळ्यार जे पळय आतां आमी सरा अंडर आमी काम करता आसतना तुमी बेजीक 3 वस्तू दिवपाचे. खंयचे बेजीक 3 वस्तू? रोड, लायट आनी उदक. आतां तुमी आगोंदे रोड चयलो, आगोंदे रोड चयलो सगळ्यांनी, जो मेजर रोड जालो आसा तो चयलो. हेजे मुखार जे पळय कोस्टल लायनीच्यान आनी इंटरनल रोड जावपाक ते येवपा आसाय. आगोंदेची इलेक्ट्रिसिटी चयली सगळ्यांनी आनी आतां हें आगोंदेचें उदक. म्हळ्यार ह्या उदका वयल्यान आमचो हो प्रॉब्लम सॉल्व जालो आसा. जशें आमी लास्ट टायमींग एवरी टायम बोवाळमान सांगतालो जसो बंधारा जालो जाल्यार डेली उदक सोडपाचें, इतलो उदकाचो स्टॉक आमचे कडेन उरतलो. आतां पयलीं जो बंधारा आसलो तेजें उदक एक 4 म्हयने जसो मार्च येतालो तेन्ना तो फ्लो कमी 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 जायत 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 तो कमी जातालो. आतां हेजे मिनींग अशें न्हू की थिंगा उदक ना, उदक एप्रील मे व्हांवत आसता पूण तें उदक स्टॉक करून गांवांत दिवप हें इम्पोर्टंट आसलें. आनी हांव खरेंच सराचें जें विजन सरांचें पळय दवरलें आहा 2030 ह्या विजना अंडर तो काम करूंक लागले. बाबा आपल्या आगोंद आपल्या काणकोण एक बरी हेजेर वयची म्हणून त्या विजनाचेर तो काम करूंक लागल्या. आनी अशें जेन्ना विजन दवरून जे पळय मनीस मुखार वयताय तेमकांच खरे मनीस म्हणटाय. आनी हांव सराक तुमच्या सगळ्या वतीन आगोंदकारा वतीन सगळें सर तुजें खरें मना काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. जें डेव्हलपमेंट वर्क आगोंद जावंक लागलें आसा, डेव्हलपमेंट सोडून जे आत्मनिर्भर म्हणटा तेन्ना जे पळय आतां एक हें चालू आसा सगळे कडेन तेन्ना लोकांचो एक डेव्हलपमेंट कसो जावचो हेजेर सर विचार करून सर मुखार सरोंक लागलो आसा. आनी लोकांचो डेव्हलपमेंट जावंक लागला, बराबर आगोंदेचें शुभकाम जावंक लागल्या सगळे कडेन. आनी हांव मागता सगळ्या कडेन की तुमी अशेंच आमकां सराक प्रतिसाद दिवचो, सरा बरोबर रावचें. येणाऱ्या काळाक आमकां सराक जेवंत करपाचें आसा म्हणून हें जितलेंचें काम जालाय ताजो आमी फळ सराक अवश्य दिवंक जाय सगळ्यांनी मेळोन. म्हणून म्हाका 2 उतरां उलयन दिले बद्दल थँक्यू म्हणटा.
देव बरें करूं सरपंच बाब, तुम्ही बरेच अश्यो गोष्टी ग्राउंड रियलिटी ह्या जाग्याची तुम्ही लोकांक सगळ्यांक जाणून दिली. आता मागता सरा कडेन आणि आपली दोन आंटी बोलली होती पयलीं सुवातेर हांव देवाक अर्घ दिता आनी देवाक दिनवासता. आयज आमकां शेकी अभिमानाचो दीस फावो जाल्ल्या खातीर खरेंच दुबाव ना. जेन्ना हांव सरपंच जालें तेन्ना म्हजी 3 विजन आसलीं. लोकांक उदक दिवपाक, लोकांक लायट दिवपाक आनी लोकांक रोड दिवपाक. हांवें 9 रिजोल्युशन घेयल्लीं आनी तांतलें हें मोठें रिजोल्युशन जें हांवें घेयल्लें तें उदकाचें. जेन्ना हांव PWD थिंगा गेलें आनी सराक सांगलें आमकां मोडकूरचें कितेंय तरी करून उदक दी म्हूण, तेन्ना तेणें म्हणलें म्हाका NOC हाड. जर तूं NOC हाडटा जाल्यार आमी भंडाराचें काम तयार करता. तर खरेंच हांवें सोदून काडलें कोणाची NOC जायी. तेन्ना म्हाका 2-3 जाणांची नांवां मेळ्ळीं आनी आमी काशिनाथ सर, सर्गेश काशिनाथ सर खरेंच ह्या वेळार तो आमच्या सांगाताक ना. तो माये मोगान ताणें आमकां NOC दिली काशिनाथ सरान. आयज तो देवाच्या वैभवांत रावन गडे पडयता. आयज हे उदकाचें जालें म्हूण तो गडे सरकार रावन खुशाल आसा. तर ताकाय देवाचो रूप पळोवंक ताका फावो जावंक मागता. तेच भाशेन गौतम आनी प्रज्ञा कामत हांणी थिंगेर वचोन जायते फावट गेलें, बसलें, च्या पिली. आनी आनंदराव तेणें आमचे बराबर येयलो. आमी बरे भाशेन उदकाचें स्नान हें सांगलें. आमगे लोक सामको तानेता. आमगे देवान म्हणलो आहा तानेल्याक पियोन दिवचें. मुगे खरें दोयाळ उतर तेगे काळजां बसोन तेणें गौतम आनी प्रज्ञान घरा कडेन हाडून NOC दिली. आनी हे NOC लागून आयज आमकां हो भंडारो तयार जाता. आनी मागीर आमी सरा बले गेलीं. सर सगळें जालें, आतां तूं मुखार स्टेप घेवपाचें तुजें. आनी सरान खरेंच बरें स्टेप घेयलें. आनीक आतां आमी म्हणलां 94 एबाव हांव म्हणटा क्रोर जातालो. क्रोराचें काम सरान घेवन आयज आमकां दिसता सगल्यांची तान भागयली आनी भागतली. आनी हें काम सर जें सुरवात केलां हांव एकूच मागतां आमकां लॉज नाका. सगल्यांनी माय म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट जावन लोकांक उदक मेळचें ही म्हजी आशा. आनी तेच भाशेन हांव आनीक एक आमच्या आंतोनेत आनीक जिमीचो चेडो एडवीस तेणेंय आमकां NOC दिल्या. तो एक हें आहा आमगे थिंगा वयर फिल्टर घालपाक तेगे प्रॉपर्टींक म्हणून तेणेंय NOC दिल्या. ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते कडेन वचोन NOC घेयली. हे भाशेन NOC आसल्यार सगळीं काम जाताय, नाजाल्यार सराच्यानूय कांय करूंक जायना. तर आनी एक फावटी हांव आमच्या सर्गेश काशिनाथ सराक तशें गौतम आनी प्रज्ञान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी सगळें येयले, तुमी मागाय हें काम बेगीन जावन आमकां सगळ्यांक दिसपट्टें उदक मेळो. देव बरें करूं. आज आमी बंधाऱ्याचें रितसर फावंडेशन दवरपा खातीर आमी सगळे जमले आसात. विशेश करून आमचे मदीं उपस्थित आसात थळावे सरपंच बाब निलेश पागी, डेप्टी सरपंच बाय करुणा, तशेंच आमच्यो आद्य सरपंच आनी आतांचे पंच फातिमा आंटी, तशेंच रामनाथ आसात, असिस्टंट इंजिनियर आमचो नागवेकर आसात, बाय मिलाग्रीन बाय आसात, बाकी सगळे ग्रामस्थ, तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर नारकणी भाव आसात. म्हाका दिसता फातिमा आंटी आनी निलेश बाबान सांगलें की आगोंदेच्यो 3 प्रायोरिटी आशिल्ल्यो. एक म्हणटा ती उदक, लायट आनी रस्ते. म्हाका दिसता रस्त्या संदर्भात ते 2 रस्ते आमचे उरले आसा आनी ते पूर्ण प्रोसेस कंप्लीट जाल्ले आसा. म्हाका दिसता मार्च-एप्रील पर्यंत आसा आनी 2 रस्ते कंप्लीट जातले. शाबा बरोबर आहे. ते जर जाले आसत जर जायत न्ही, एकय रस्त्याचो विशय फुडल्या मे उपरांत जो आसा न्ही आगोंदाक उरचो ना. म्हणजे एक विशय आमी पूर्णत्वाक हाडल्यार जातलो. दुसरो विशय म्हणटा तो लायटी संदर्भात विशय आशिल्लो पळय आसा न्ही, म्हणजे ट्युरिजम बेल्टाक सामको फ्लक्च्युएशन जातालें आनी बाकी सगळें आसा न्ही,
तो विषय आम्ही फाटल्या वर्सा सोपयलो. म्हणजे जवळजवळ पूर्ण काणकोण मतदारसंघात जवळजवळ 200-250 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही, तो विषय ऑलमोस्ट सोंपलो. म्हणजे आतां आमगे उरला तें LT लायन जो आसा, ज्यो बिचार ज्यो लायनी करमेता वगैरे सगळं आसा न्ही, तो विशय आसा तोय आमी सोंपयतले. म्हणजे मेन अंडरग्रावंड केबलिंग सोंपयल्लो आसा. आता तिसरो विषय आशिल्लो तो उदकाचोच विशय आसलो आनी ह्या बंदाऱ्या संदर्भात विशय आसलो तो सामको म्हणजे चापोलेचें उदक पावना आनी हो बंदारो जावपाक जाय आनी हो बंदारो जावपाक जाय हो विशय आज आनी काल न्ही, म्हाका दिसता गेली 10 वर्सांचो फाटलो विशय हो. मे म्हयन्याक जेन्ना प्रश्न येता त्या वेळाचेर खूब अडचणीचे विशय, मार्च एप्रील अडचणी विशय, त्या वेळाचेर आतांच फातम्या आंट्यान सांगलें तशें की NOC जो पर्यंत ना तो पर्यंत कांयच करप आमकां शक्य नासलें. आनी त्या वेळाचेर आमचे काशनाथ सर जे आसा आमचे बुथाचे अध्यक्ष आशिल्ले, म्हणजे पार्टी संदर्भात आसले की ताका आमी वारंवार सांगताले. आनी हांगा तुळशीदास भाऊ आसा, बाकी सगळ्या करुणाबाई आसा, बाकी सगळ्यांक म्हणजे ह्या सगळ्यांक म्हणजे खरें म्हळ्यार हो विशय आसा न्ही तो जमीन ओनरांनी आनी गांवच्या लोकांनी सोंपयलो. म्हणजे खरें म्हळ्यार आमी तांकां आभार व्यक्त करपाक जाय. मुडकुळकरांनी हो विशय म्हणजे उदक जाय कोणाक, संपूर्ण विलेज पंचायतीन जाय आनी जमीन कोणाली मुडकुळकरांनी. मग तरी आसा व्हडली काळजान ताणें सगळ्याक आमकां जमनीची NOC दिली म्हणून आमी तांचेय खरें आभार व्यक्त करूया. आनी मागीर दिसा हो बंदारो जातकच पूर्ण आगोंदेचो उदकाचो विशय आसा न्ही सोंपतलो अशें हांव धरून वता. आतां हांव सांगतालो की थोडेशे अडचणी आसता आमचे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाच्यो आसा की ताजेर मात करून आमी फुडें वतले. कारण हांगच्यान तें उदक लिफ्ट करचें पडटलें आमकां, मागीर फिल्टर बसोवन जें आसा न्ही उदक म्हणजे उदक कशें आसलें तें उदक मेळचें ना आमकां. रॉ उदक तें फिल्टर केले उपरांतूच आमकां लोकांक तें दिवपाक मेळटलें. आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान हें उदक जर आमी लिफ्ट केलें तें फिल्टर केलें आसा जर जायत आगोंदेचो कायमचो विशय आसा उदकाचो विशय सोंपतलो आनी तो सोंपपाचे दृश्टिकोनाचो प्रयत्न करुया आमी. आज इतले नारकणी बाब तो सादारणशे म्हयने भितर तांणी सोंपोवंक जाय, व्हडली काम ना तें व्हडलें. ताणें जर सोंपयलें आसत जर जायत ह्याच वर्साक आमकां उदक तें मेळटलें अशें ना की ताणें आडोवपाक जाय तें उदक. आनी आडोवपाक जाय ते गेटी घालच्यो पडटल्यो, तितलो उदकाचो फ्लो आसता पडटलो. मेळ्ळो ठीक आसा, नासत जर जायत न्ही आमकां फुडल्या वर्सांतल्यान सारकी आमकां ग्रीप मेळटली. ह्या वर्साक एक वर्साक कशें तरी आमकां एडजस्टमेंट आमकां करची पडटली. म्हणजे तें तुमी त्या करता आसतना बाकीचे वर्सभराची मारामारी थोडीशी आसतली आं ती कोणाक लागून उरता, ती वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक लागून उरता. म्हणजे कितलेय भशेन म्हणजे गेंड्या खाती सारकें तें कशेंच सुदारना. फॅक्टो म्हणजे हांव हैराण जाला सारको, म्हणजे त्रास आसा. म्हणजे आज कालच आमचे वॉटर सप्लाय मिनिस्टर आमचे सुभाष फळदेसाय आसा ताज्या कडेन मिटींग घेवन आसा न्ही की थोडेशे आमी गियरअप करपाचे प्रयत्न करता. जर कितें तरी हेवटेन उदक सप्लाय जालें नासता जर जायत न्ही 1 वर्सा पुरतें म्हाका तुमी समजून घेवचें. कारण हें इतलें सगळें करता आसतना आमकां मारती घेवची पडटा. कारण इनएफिशियंट लोक असले कारणान जे आसा न्ही वॉटर सप्लायचे तांचे मुळे त्रासाक येता. आमकां आनी खंयच त्रास ना. तो त्रासा वेळार मुक्ती आमकां मेळपा खातीर कायमचो विशय आमकां सोंपोवपाक जाय, तोय विशय सोंपया. आनी त्याच कोणाच्यान म्हाका दिसता हे आज जो बंदारो जाता म्हणजे जवळ 94 lakhs जवळ 1 कोटी रुपया खर्च जाता. आनी म्हाका दिसता स्थानीक लोकांनी तुमी सारकें करून घेवचो. लक्षात घालता कॉन्ट्रेक्टर येवन तुमी पळोवचें कितें तरी हेवटेन जाता आसता तरी जायत न्ही, सारकें जाता काय ना तें. कारण एक कायमचो विशय सोंपता आमचो आनी त्याच कोणता बंदारो वेवस्थीत करून घेयात. आनी त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमकां हे सगळे विशय सोंपोवन घेवं आसा न्ही आमच्या गांवांत बरी एक सूख शांती जाय, रस्ते जाय, उदक जाय, लायट जाय, इतलें आसा जाय. लोक आगोंदेंत लोक चड आमकां नोकरी मागना. लोक स्वताच्या पांयाचेर खंय ना हेवटेन उबे आसा आनी उबे रावपाचो प्रयत्न करता. आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान तांकां जर शांती मेळटली जर जायत न्ही हे विशय सोंपपाक जाय. आनी सरकाराचो पूर्ण प्रयत्न आसा की आमकां खंयच प्रकारेन काणकोण मतदारसंघाक आमी सरकारान खंयच्याच प्रकारेन दिवपा खातीर मदत करपा खातीर आमी फाटल्यान उरले ना. आत्तां सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणटा तें की आज हांव सांजेर सांगतलो की आज आमचे सगळ्यांत पयलीं जो आमगे ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आसा न्ही हायवे संदर्भात. जो हायवे आतां बाकी सगळे प्रोसेस जावन आसतना फुडल्या म्हयने भितर आसा न्ही काम हायवेचें सुरू जाता आनी 2 म्हयन्या आनी सादारणशे 2 वर्सां भितर आसा न्ही काम कंप्लीट जातलें. त्यामुळे हांगा साकून आमी काणकोण जरी रावले जाल्यार करमल घाटाचो किंवा बाकी ट्रान्सपोर्टाचो विशय आसा तो अर्द वरा भितर आमी मडगांव पावतले, अर्द वरा भितर आमी पणजे पावतले, 1 वरा भितर आमी सामके
पणजे वचून आमी काम करून 2 वरां भितर बॅक येवपाक शकतले. म्हणजे ह्या अशा प्रकारचें काम जायत चल्लें आसा. त्या बरोबर अनेक गजाली चालू केल्ले आसा. आज आमी पयलींच आमी काणकोण म्युनिसिपालिटीची अत्यंत सुसज्ज अशी बिल्डींग जी आसा न्ही ताचें इनॉग्रेशन केलें. त्या वेळाचेर मंत्र्यान अनाउन्समेंट केला की काणकोण सिटी जी आसा न्ही ती आमकां पूर्णपणे ब्युटिफाय करप आणि त्या संदर्भात साधारण 20 कोटी रुपया खर्च करपाक जाय. अशे अनेक प्रकारचे प्रोजेक्ट जायता की पूर्ण लोलये पासून गांवडोळी पासून खोतीगांव पर्यंत आसा न्ही आगोंद पर्यंत आसा न्ही खंयच्याच प्रकारचो दुजाभाव केलो ना. आणि त्या दृश्टिकोनाच्यान तुमी सगळ्यांनी म्हणजे फुडल्या आनी जर कितें अपेक्षा आसा जर जायत न्ही सरपंचान बाकी सगळ्यांनी आसा न्ही तांणी योग्य तरेन सांगच्यो आणि ह्या आगोंद पंचायतीचो जो योग्य प्रकारचो विकास आसा तो करून घेवचो ही अशी अपेक्षा व्यक्त करता. आणि आज इतले मोठे पर्यंत तुम्ही सहकार्य केले बद्दल जे आसा न्ही आज तुम्ही इतले मोठे पर्यंत जमले म्हणून तुमचे सगळ्यांचे आभार मानून म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं सर. आतां वोट ऑफ थँक्स बाब सुरजाक सांगता वोट ऑफ थँक्स करपाक आमी फावंडेशन स्टोन घालचे पयलीं ताजे पयलीं एक 2 उतरां सांगपाक सोदतालो की म्युनिसिपालिटी एरियेन आमी WRDन एक 2-3 कामां घेतिल्लीं आसात ती ऑन वॉर फुटींग आमी ताजे फाटीं लागल्या एक्सपेंडिचर आयलो काही रोकडीच ती करून घेवपाची आनी कंप्लीट करून घेवपाची ह्या सिजनाक. नमस्कार. सगळ्या पयलीं हांव आमचे मुडकोड गांवचे सगळे ग्रामस्थ त्याच बरोबर आमचे मुडकोडचे पंच तशेंच आगोंद पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच हांचें अभिनंदन करता. कारण समस्त आमच्या सगळ्या आगोंदकारांची ताण भागोवपाची जबाबदारी हे मुडकुडकार खूब पयलीं साकून घेयत आसात आनी ह्या मोठ्या कामा खातीर तेंचे आमकां NOC आनी सगळो तेंको मेळ्ळा हाका लागून हांव तेंचें पयल्या सुवातेर अभिनंदन करता. असोच सपोर्ट हें काम पूर्ण करपा खातीर तुमी सगळे गांवचे लोक दितले अशी आसय बाळगिता. आनी आमकां एक बरो रेप्युटेड WRDचो कॉन्ट्रॅक्टरय मेळ्ळो आसा बाब नाडकर्णी ताजें एक बरें रेप्युटेशन ह्या क्षेत्रां भितर आसा आनी म्हाका दिसता पावसाच्या पयलीं हें काम तो जरूर पूर्ण करतलो आनी आमी मागतात की तें पयलीं करचें. कारण एकदां जर पावस म्हणल्यार तें पेंडींग उरलें जाल्यार मागीर नेक्स्ट सिजनाक जातलें मागीर तें आमकां पॉसिबल जावचें ना. आनी आमकां 2027 परत एक फावटी इलेक्शनाक वचपाचें आसा. ताजे पयलीं जे 2 मेजर इश्यू आशिल्ले ते आमचे आगोंदचेच रिजॉल्व जाले सरान केला क्लियर. आतां आसा तो उदकाचो विशय आनी आमी ह्या कोणशाक एक धाकटोसो प्रोग्राम करून इतले लोकांची उपस्थिती खूब कितें सांगून वयता की आगोंदकारांक उदकाची कितली गरज आसा ही. कारण लोक एका उल्याचेर जेन्ना कळ्ळें लोकांक की हांगा बंदाऱ्याचें फावंडेशन स्टोन जाता त्या वेळार लोक व्हडा संख्येन हांगा आयले. हांव मागतां म्हाका दिसता जो वयर आशिल्लो बंदारा त्याय बंदारांक बऱ्यापैकी उदक स्टोर जावन उरता. सरान सांगलां मातशें कमी जाता लेवल पूण तरी आसतना मे म्हयन्याक सुद्दां सादारण एक मनीस जर उडी मारली जाल्यार तो बुडटलो. पूण म्हाका दिसता मेजर जें आमकां हर्डल आसा तें डिस्ट्रिब्युशन ऑफ द वॉटर आनी तें सारकें ऑन प्रायोरिटी आनी बऱ्यापैकी करपाची गरज आसा. कारण म्हाका दिसता खुबश्यो आगोंदच्यो लायनी ज्यो आसा उदकाच्यो त्योय बीन खूब म्हाका दिसता त्यो करोजन जावन कारण खूब पयलीं घातलेल्यो लायन्यो त्योय पिड्यार जाल्ल्यो आसा. नाजाल्यार आमी हांगा बंदारो रेडी केलो आनी जर डिस्ट्रिब्युशन ना. आतां म्हाका दिसता उदक भरपूर आसा उदकाचें कांय कमी ना मुडकुडाक. सो आमकां मेजर आमचो आसा तो डिस्ट्रिब्युशन. सो हांव सॉरी हांगा आसात आमी आमच्या सरा लागीं मागता की तुमी हातूंत लक्ष घालचें आनी हें डिस्ट्रिब्युशन बऱ्यापैकी करून घेवचें आनी येणाऱ्या सिजनाक म्हणजे बाय ऑक्टोबर म्हणल्यार लोकांक उदकाची वेवस्थीत अशी सोय जावची. आनी आयज म्हाका दिसता हिंगा बरो खूब व्हडलो बेल्ट आसा. सो जर शक्य आसा हे उदकाचें पिवपाचें बंदाऱ्याचें उदक सोडून सुद्दां जर ल्हानशी वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी जर हांगा करपाक शक्य आसा जाल्यार सरांनी तातूंत लक्ष घालचें. कारण आमच्या मुडकोणा भितर खुबशे भुरगे आसात जे आज नोकरी ना तांकां. आमी कोस्टल सायडीक आसल्या कारणान आमकां खंय ना खंय तरी आमचे वेवसाय चलता. म्हाका दिसता मुडकोणा भितर एक तो स्कोप ना. जर शक्य आसा जाल्यार सरान टुरिजम डिपार्टमेंट किंवा लोकां मदीं एक बसून मिटींग करून एक ल्हानशी आतां कशें आसा वॉटर स्पोर्ट्स हें खंयी करपाक मेळटा. सो ती एक एक्टिविटी जर शक्य आसा जाल्यार आमचे मुडकोड कारण तेमी आमचे खातीर खुबशें कंट्रिब्युशन केलां. सो आमी आमची जबाबदारी आसा तेंचे खातीर आमी कितें तरी करपाची आनी सर हातूंत लक्ष घालता अशें म्हाका दिसता. आनी आयच्या कार्यक्रमांत वेळ काडून सर उपस्थित रावले ताका लागून हांव सराचें मना काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव आमच्या आगोंद पंचायतीचे सरपंच बाकीचे सगळे पंच वांगडी फातीमबाय तुमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेतलो NOC सगळे हाडून दिल्यो आनी हें काम फुडें व्हेलें. हाका लागून तुमकांय सगळ्यांक मना काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे WRD डिपार्टमेंटाची टॅक्निकल टीम तांचे भरपूर एफर्ट्स आसता ह्या कामाक. आमी जेन्ना आमकां सप्लाय जायना तेन्ना आमी तांकां फोन करून तापयता गाळी मारता सगळी करता. पूण तेंचे बरे कामाची आमी तोखणाय करपाची गरज आसा. तुमी एक खूब बरें काम केल्लें आसा. सर तुमकां आमी
सगळ्यांक मना काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा आनी इतल्या मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावले म्हणून आमचे समेस्त आगोंदकारांचे हांव मना काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरो दीस दिवं म्हणटा. जर तुम्ही पळयता आयज हे सगळे आगोंदा मुडकूड आमी एकठांय जाल्या. हो आमचो बंधारा प्रोजेक्ट जो फावंडेशन स्टोर्स आयज आमचो हुकुमशाहीचो मंत्री आमचो रमेश सर तवडकर तेज्या हातीन. सो देव बरो करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक तशेंच आमचे फूल पंचायत जे पंच मेंबर सरपंच तांकांय बीन की बरें दिसता हें डेव्हलपमेंट जाता बरें सगल्यांक बरें पडटलें. तशेंच सगल्या गांवकारांकूय देव बरें करूं म्हणटा जे आयज लोक हिंगा प्रसिद्ध जाल्या सगळे. अशेंच हे प्रोजेक्ट आमचो मातसो बेगीन जावचो पूण सगल्या कडेन मागता की हातबोड जे लागतलो तो आमी दिवचो आदार दिवचो सगळ्या गांवकारांक आनी केन्ना गरज पडली जाल्यार उलो मारल्यार आमी पावतले. तशेंच आमची एक्स सरपंच फातिमा रॉड्रिगीज ताकाय देव बरो करूं म्हणटा. ताणें खूब एफर्ट घेतले टीव्ही चड करून आनी जे समज आमचे पंच मेंबर आहा तांकां लागून आयज घडोवंक पावले. स्पेशली कामत फॅमिलीचे तेंच्यांनी एनओसी प्रोवायड केल्या. थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा सगल्यांक स्पेशली रमेश सर तवडकर सर सगळ्या गांवकारांक देव बरो करूं. आनी हो आमचो देवा कडेन मागता की हे आमी फातर घालता आयज हे लाखणेश्वराक उलो मारता की हे आमचे बरे भशेन करून दिवचें म्हणून. देव बरो करूं. थँक्यू.